आता तितून आमी आमचे जे स्पिचीन जे आमचे एमेंडमेंट्स घातलेले तितून एमेंडमेंटान आमी क्लियर कट सांगलेले की हे जावना पण तो एन्श्युअर करता की हे झाला म्हणून. फॉर एक्झाम्पल हरगल जल, हरगल जल आमी जाय नाल्यार सीएमाक वचून व्हरोन दाखोवंक शकता, घरांनी व्हरोन दाखोवंक शकता की खंय जावना ते. तशेंच फॉर एक्झाम्पल टॉयलेट, टॉयलेटूय आमी व्हरोन दाखोवपाक शकता खंय जावना ते. आनी अश्यो कितल्योश्यो बाकीच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो सारक्यो जावंकूच ना. पण आयज अशें जाल्लें आसा, मेजॉरिटी इतली आसा असो दमकम दिसता की बाबा जावना बसून ना जाला म्हूण सांगता. आनी थंय बसून सेंटराक बसून जें पावयता तें सारकें जावंकूच ना. हें तुमकांय प्रेस भावांकूय खबर आसा, तेंकांय खबर आसा, पूण तें दाखोवन दिता की जालां म्हणून. सो हें सिंपल आसा की जो बीजेपी सरकार आसा आयज फोटींगपणाची आश्वासनां दिता आनी फोटींगपणानूच फुडें वयता. आनी हो फोटींगपणां जीं आसा एक दीस भोगतलीं तेंकां. खंय तरी गोवर्मेंट मिसगायड करता. ऑब्वियस्ली गोवर्मेंट मिसगायड करता हें प्रेसाक खबर आसा. सगळें प्रेस आयज पळयता सीएम कितें उलयता तो. आयज तो नेटान थाटान उलयता, कोटी घालून सगळें उलयता, नेटान सारको उलयता. पण कितें आसा तें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. आयज ते गांवांतले लोक जेन्ना भाशण पळयतले सीएमाचे ते गायो मारतले. कारण कितें आसा कित्याक तेंकां अजून पर्यंत उदक येवना, तरी पूण सांगता कितें की उदक येयलां. सो हें जें आसा. आनी आमी जेन्ना भोंवता पळय तेन्ना अक्षरशा उतरां पडटात, तुमकांय खबर आसतली कसली कसली उतरां पडटात. सो हें आनी सांगपाची गरज ना. बट जे कॉन्फिडन्सान आयज सीएम उलयता की सगळें जालां आनी सगळें बरें जालां म्हणून, ही फोटींगवणां आसा. आनी बेश्टी एश्युरंसीस दिवन सोडटा जालें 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 आनी फुडें फुडें व्हरता. 10 वर्सांचो कार्यकाल सांगता, 10 वर्सान कितलें डिस्ट्रॅक्शन जालां तें मात बसून उलयलें. आतां ह्या 39A अमेंडमेंटा अंडर कितें फुडें डिस्ट्रॅक्शन जातलो तें कांय उरना. आमी विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय जें म्हणटात 47 पर्यंत जातलें म्हणटा, तें कसलें विकसीत, कोणाक जातलें, गोंयकारांक जातलें काय भायल्यांक जातलें हें कोण उलोवपाक रेडी ना. आनी जो आमचो सीएम आसा, सीएम फक्त भाशणां उलयता, भाशणां बरीं बरीं उलोवन दाखयता. सेम जसो प्रायम मिनिस्टर भाशणां उलयता. हांव एक तेंकां विचारपाक सोदतालो तें चुकलें मातशें. जेन्ना तो म्हणटा मोदी की गॅरंटी, मोदी की गॅरंटी नाल्यार 15 लाखाची गॅरंटी खंय गेली, आजून पर्यंत मेळना. आयज बीजेपी सरकाराचो जेन्ना हो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर आसलो तेन्ना गॅरंटी दिल्ली 5,000 बेकारी भक्त दितलो म्हणून. खंय गेले 95% जे लोक आसा ते सोदता 5,000 खंय आसा काय म्हणून, आजून पर्यंत मेळना. तशेंच धंद्याकारांक भक्त दितलो म्हणटाले 5,000 तोय गेलो. ही गॅरंटी ह्या इलेक्शनाक 2022 इलेक्शनाकूय गॅरंटी दिता. बट गॅरंटी बेश्टी नांवां पुरती फक्त दाखोवपाक, तें ऑन ग्रावंड कांयच ना. आनी जेन्ना आमी ग्रावंडार भोंवता पळय लोक तेन्ना सारकें सांगता की बाबा ही गॅरंटी फोटींग म्हण आसा. ओके थँक्यू. पळय आतां जो मिनिस्टर आसा आतां गेलो तो, हांव ताका परत आनी विचारपाचो आसलो. कारण जे अमेंडमेंट तेणें आयज मूव केला आनी ते आयज पास करून दाखयला, तितून जी हिटलरशाही आनी सालाजार रुल्सो आयज दवरिला म्हटल्यार कितें, कोण कांय उलोवपाचो ना. तो एक आनी एक म्हणटा की 39 आमदार जे आसा तेंकां कांय विरोध ना, तुका एकट्याक कित्याक विरोध. म्हाका रायट आसा, हांव आय एम इलेक्टेड मेंबर आनी हांव इलेक्ट जावन हांगा येयला. तूं निवडोन यो आनी तुमी जिकोन ये, आर जी पक्ष जिकोन ये आनी मागीर उलया म्हूण सांगता. आमी जिकोन येतले मरे, हेज्या पयलू तुवें जी भाशणां दिल्ली पळय, तुका कसली भोगलेली पळय ती खबर आसा. आनी हेज्या फुडेंय तुका दाखयतले कितें आसा ते आरजी. आरजी म्हटल्यार अशें फालतू फालतू न्हू आनी सेटींग करपी न्हू. बाकीच्यांक तुमी सेट करता आसतले, पूण आमी सेट जावपी न्हू हेंय तुका सांगून दिता. कारण प्रत्येकदां तुका दिसता तूं लायटली घेता, एवरी टायम म्हणटा की आपूण हें करता तें करता, कांय केल्लें ना अजून पर्यंत. हेंय सांगता आजून पर्यंत कांय केल्लें ना. आख्खे सर्वनाश म्हटल्यार काबार करून उडयल्लें आसा. फक्त भाशणां एसेंब्ली टायमार भाशणां दिता, तेज्या नंतर कांय ना. थँक्यू.